हाय मोगाळ बापणांदो हांव मिलाग्रेस दे चांदोर पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक मोगाच्या बापयणां काळजांत ताणें चड देव बरें करूं म्हणटा. जुनाचे 3 तारखेर हांवें म्हगेलो गेट लॉस तियात्र काडलेलो. 4-4 दिसांनी 5-5 दिसांनी म्हगेलें तियात्र हावजफूल फकत तुमकां कोताय. पयले सुवातेर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. म्हगे सोसड्या वयले हुर्सान तुमचेर साबार बेसांव घालूं आनी तुमकां सदां काल फिलीज दवरूं दुयेंस पिडा नासतना. मोगाच्या बापयणांदो तोच तियात्र गेट लॉस रविंद्र भवना मडगांवां परवां 28 तारखेर जुनाचे 3:30 वरांचेर आहा. तिकेट गोडदीन चालू आहाय. तुमकां एकूच उपकार मागोता, हो मुगेलो व्हिडियो सगळ्यांक शॅर कोराय प्लीज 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 म्हणटा. कित्याक ही एक मॅसेज तुमी तियात्र चोयला तेंकोडे हांव ही विनोती कोत्ता, उपकार मागोता. ही मॅसेज एक एक घरान वचपाक जाय, कित्याक हो तियात्र फायद्या पडटा वो ना तें तुमकां खबर आहा. चड करून ज्यो सुनो, हांव म्हणना सगळ्यो सून वायट आसताय म्हूण, थोडी सुणो जायत बरी आसताय. सो तेंकाय फायद्याचो. तुमगे फाल चेड काजार जायन सून जातली, चेड काजार जातलो सून घरान हाडटलो. गोवा मांय गोवा पांय कितकून सांबाळपाचें, खूद झोल मारटो मांय पांय कितकून सांबाळपाचें, आनी सगळ्यो मॅसेज्यो आहाय. सो प्लीज हांव तुमकां उपकार मागता. मोगाळ बापयणांदो 28 तारखेर ह्या म्हयन्याचे परवां 3:30 वरांचेर हो तियात्र म्हगेलो रविंद्र भवन आहा, सगळ्यांनी येवचें प्लीज. तेज भाशेन तुमी जाणाय हांव म्हगेल्या हातीन पेन्नान म्हगेल्या तियात्र बरयतां, कांत्र बरयतां, कॉमेडी काडटां. म्हाका जायतीं वर्सां जालीं हांव दुसऱ्या कडल्यान हाडना म्हजे मोगाळ बापयणांदो, देखून म्हाका तुमी शाबासकी दिताय. कित्याक हांव एक रायटर डायरेक्टर म्हणून आनी प्रोड्युसरूय म्हणून, आनी हेच कारणा लागून तुमी म्हगेले कश्टांचो इनाम विनोत्याचो इनाम तुमी म्हाका दिताय म्हगे तियात्र हावजफूल करून. चड आनी चड देव बरें करूं. हांव पयले सुवातेर देवाचे उपकार वाटयता आनी तुमगेले मोगाळ बापयणांदो आनी देवाको मागोता तुमचेर साबार बेसांव देण्यांनी तुमकां दवरल्यार पूर्ण. 28 तारखेर 3:30 वरांचेर रविंद्र भवन ह्या हॉलान मडगांवां म्हगेलो तियात्र जातलो. थँक्यू वेरी मच सगळ्यांक धाडचें. गॉड ब्लॅस यू.